नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. येवपी दिसांनी भारत पाकिस्तानाच्या दरेक हालचालींचेर बारकायेन नदर दवरून ताचें मुल्यांकन करतलो अशें काल सांजे व्हिडिओ परिशदे वरवीं राष्ट्राक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. पाकिस्ताना कडेन खंयचीय उलोवणी फकत आतंकवादाचेर केंद्रीत आसतली आनी पाकिस्ताना कडेन जाल्ली खंयची वाटाघाटी पाकिस्तान व्याप्त काश्मीरा भोंवतणी केंद्रीत आसतली असो खर संदेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसाराक दिलो. काल सांजे भारत आनी पाकिस्तान हांच्या मदीं लश्करी कारवाय महासंचालक DGMO पावण्यार उलोवणी जाली. ऑपरेशन सिंदूरच्या यशा उपरांत भारतीय जनता पार्टी आयच्यान देशभरात 11 दिसांची तिरंगा यात्रा घडोवन हाडटली. जम्मू काश्मीर विभागांतल्या शिमेवयल्या जिल्ह्यांतल्यो सोडून हेर शाळा आनी महाविद्यालयां आयच्यान सुरू करपाचो निर्णय जम्मू काश्मीर सरकारान घेतला. भारतीय क्रिकेट नियंत्रण मंडळ BCCIन इंडियन प्रीमियर लीग IPL 17 मे सावन परत सुरू जातली अशें जाहीर केलां. थायलंड ओपन सुपर 500 सर्त आयज सावन बँकॉकांत सुरू जातली. आतां पुराय खबरो. फुडल्या दिसांनी भारत पाकिस्तानाच्या दरेक हालचालींचेर बारकायेन नदर दवरून ताचें मुल्यांकन करतलो, जाका लागून फुडली कृती तांच्या बांदिलकाये प्रमाण आसची म्हणून ऑपरेशन सिंदूर तात्पुरतें स्थगीत करप हो निश्कर्श न्हय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ऑपरेशन सिंदूर सुरू जाल्या उपरांत पयल्या 3 दिसांत पाकिस्तानाचे अपेक्षे परस चड लुकसाण जालें अशें काल सांजे व्हिडिओ परिशदे वरवीं राष्ट्राक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. भारताच्या आक्रमक प्रतिसादा उपरांत पाकिस्तानान हातूंतल्यान भायर सरपाचो मार्ग काडपाक संवसारीक समाजाक आवाहन करून तणाव उणो करपाचे मार्ग सोदपाक सुरवात केली अशें श्री मोदी हांणी नदरेक हाडलें. गंभीर लुकसाण जाल्या उपरांत पाकिस्तान लश्करान 10 मे दिसा भारताच्या लश्करी कारवाय महासंचालक म्हळ्यार DGMO कडेन संपर्क साधलो अशें प्रधानमंत्री उक्तायले. पाकिस्तानान आपल्या आवाहनात भारता आड जावपी सगळ्यो आतंकवादी कार्यावळी आनी लश्करी आक्रमण बंद करपाची हमी दिल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी नदरेक हाडलें. ऑपरेशन सिंदूर हें फकत नांव न्हय तर लाखांनी भारतीयांच्या भावनांचें प्रतिबिंब आसा हाचेर प्रधानमंत्री मोदी हांणी भर दिलो. न्याया खातीर एक अखंड प्रतिज्ञा अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या कारवायेचें वर्णन केलां. सगळ्या तरांच्या आतंकवादाच्या झुजांत एकवट ही भारताची सगळ्यांत व्हडली तांक अशें सांगतना प्रधानमंत्र्यांनी परत एक फावट सांगलें की हो झुजाचो काळ न्हयच पूण तो आतंकवादाचोय आसूंक शकना. आतंकवादाचेर शून्य सहिष्णुताय ही बऱ्या आनी सुरक्षीत संवसाराची हमी हाचेर तांणी भर दिलो. प्रधानमंत्र्यांनी भारताच्या सुरक्षा सिद्धांताचे 3 मुखेल खांबे मांडटना पयलो खांबो म्हळ्यार निर्णायक प्रतिकार आशिल्ल्याचें सांगलें. पाकिस्ताना कडेन खंयचीय उलोवणी फकत आतंकवादाचेर केंद्रीत आसतली आनी पाकिस्ताना कडेन जाल्ली खंयचीय वाटाघाटी पाकिस्तान व्याप्त काश्मीरा भोंवतणी आसतली असो खर संदेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसाराक दिलो. भारताचे हवाई कार्यावळीचे महासंचालक एअर मार्शल AK भारती हांणी भारताचें झूज पाकिस्तानी लश्करी सैन्या आड न्हय तर आतंकवादी आनी तांच्या समर्थकां कडेन आसा हाचेर भर दिला. पाकिस्तानी लश्करान हस्तक्षेप करून आतंकवाद्यांक तेंको दिवपाचें थारायलें, ताका लागून भारतीय सशस्त्र दळाक ताचो बदलो घेवचो पडलो हें दुर्दैवी अशें तांणी सांगलें. काल नवी दिल्लीत ऑपरेशन सिंदूर विशीं प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना एअर मार्शल भारती हांणी ऑपरेशन सिंदूर वेळार भारतीय सैन्यान पाकिस्तानांतल्या नागरी आनी लश्करी मुळाव्या साधन सुविधांचें उण्या प्रमाणांत लुकसाण केलें हाची सविस्तर म्हायती दिली. घरमंत्री अमित शाह हांणी भारतीय सशस्त्र दळाच्या अतुलनीय शौर्याक सलामी दिवन तांकां देशाची ढाल आनी दुस्मानाचो नाश करपी अशें म्हळां. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्यांत मरण आयिल्ल्या लोकांच्या आत्म्याक न्याय दिवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आदर्श फुडारपण केल्ल्या खातीर मंत्री शाह हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत परबीं दिल्या. देशाचो खंयचोच दुस्मान ख्यास्त मेळनासतना वचूंक शकना हें मोदी हांणी सदांच सिद्ध केलां अशें मंत्री शाह हांणी मुखार सांगलें. तशेंच विदेश वेव्हार मंत्री S. जयशंकर हांणी प्रधानमंत्र्यांनी राष्ट्रा मुखार केल्ल्या संबोधनाची तोखणाय करून ताका प्रेरणादायक अशें म्हळें. काल सांजे भारत आनी पाकिस्तान हांच्या मदीं लश्करी कारवाय महासंचालक DGMO पावण्यार उलोवणी जाली. दोनूय वटांनी फारपेट करची न्हय वा एकामेकां आड कसलीच आक्रमक आनी दुस्मानपणाची कारवाय करची न्हय अशी बांदिलकाय तिगोवन दवरपा संबंदीत प्रस्नांचेर चर्चा जाल्ल्याचें भारतीय सैन्यान निवेदनांत म्हळां. तशेंच शिमेवयल्या आनी फ्रंटलायन वाठारांतल्यान सैन्य उणें करपा खातीर बेगोबेग उपाय काडपाचो विचार दोनूय वटांनी मान्य केलो.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. ऑपरेशन सिंदूरच्या यशा उपरांत भारतीय जनता पार्टी आयच्यान देशभरात 11 दिसांची तिरंगा यात्रा घडोवन हाडटली. ह्या वेळार लोकांक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकाराचे घटमूट फुडारपण आनी सशस्त्र दळाचे शौर्य सांगतले. समाजातले नामनेचे वांगडी, माजी सैनीक आनी समाजसेवकय ह्या यात्रेत वांटो घेतले आनी ती 23 मे मेरेन चलतली. ही मोहीम पुरायपणान राजकी स्वरुपाची आसची ना आनी समाजातल्या सगळ्या वर्गांचो तेंको आशिल्ल्या विशयाचेर लोकांक एकठांय हाडपाची तांची इत्सा आसा अशें पक्षाच्या सुत्रांनी सांगलें. जम्मू काश्मीर विभागांतल्या शिमेवयल्या जिल्ह्यांतल्यो सोडून हेर शाळा आनी महाविद्यालयां आयच्यान सुरू करपाचो निर्णय जम्मू काश्मीर सरकारान घेतला. शिक्षण मंत्री सकिना इतून काल सोशल मिडियाचेर पोस्ट करून ही म्हायती दिल्या. हालींच शिमे लागसार गोळीबार जाल्ल्या घडणुके उपरांत परिस्थितीचो पुराय नियाळ घेतल्या उपरांत हो निर्णय घेतला. पूण विद्यार्थ्यांचे तशेंच कर्मचाऱ्यांचे सुरक्षे खातीर खबरदारी म्हूण शिमेवयल्या वाठारांतल्यो शिक्षणीक संस्था बंद उरतल्यो. भारतीय हवामान खात्यान आयज अस्तंत बंगाल आनी झारखंडात उश्णतेच्या ल्हाराची परिस्थिती पातळपाची शक्यताय उक्तायल्या. उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी बिहारात उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय आसा. उदेंत उत्तर प्रदेशात राती उबदार हवामान आसतलें. आयज उत्तर उदेंत राज्यां, केरळ, कर्नाटक, रायलसीमा, उदेंत राजस्थान, कोकण आनी गोंय, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र आनी मराठवाडा, छत्तीसगड, विदर्भ आनी ओडिशा वाठारांनी गडगड वीज आनी वादळी वाऱ्या सयत मध्यम ते व्हड पावसाची शक्यताय आसा. मेघालयात उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. अंदमान दर्याच्या कांय वाठारांनी, बंगालाची खाडी आनी अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर आयज नैऋत्य पावस सुरू जावपाची परिस्थिती अनुकूल आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. खेळांत भारतीय क्रिकेट नियंत्रण मंडळ BCCIन इंडियन प्रीमियर लीग IPL 17 मे सावन परत सुरू जातली अशें जाहीर केलां. भारतान ऑपरेशन सिंदूर सुरू केल्या उपरांत 9 मेक IPL 2025 सप्तका खातीर स्थगीत केल्लें. रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू आनी कोलकाता नायट रायडर्स हांच्या मदीं 17 मेक बेंगळुरूच्या M चिन्नास्वामी स्टेडियमाचेर खेळटले. IPL 2025ची खंयचीच मॅच मोहाली आनी धर्मशाळा हांगासर जावची ना. पयलीं अहमदाबादात जावपा आशिल्ली पंजाब किंग्स आनी मुंबय इंडियन्स हांच्या मदली मॅच आतां 26 मेक जयपुरात जातली. IPL फायनल आतां 3 जूनाक जातली जाल्यार प्ले ऑफ 29 मे सावन सुरू जातली. थायलंड ओपन सुपर 500 सर्त आयज बँकॉकात सुरू जातली. भारतीय शटलर आयुष शेट्टी आनी उन्नती हुडा तशेंच लक्ष्य सेन ह्या सर्तींत वांटेकार जातले. फुडल्या म्हयन्यांत सुरू जावपी FIH प्रो लीग 2024-25च्या युरोपीय लिगात वांटो घेवपी 24 वांगड्यांचो भारतीय बायलां पंगड हॉकी इंडियान जाहीर केला. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. येवपी दिसांनी भारत पाकिस्तानाच्या दरेक हालचालीचेर बारकायेन नदर दवरून ताचें मुल्यांकन करतलो अशें काल सांजे व्हिडिओ परिशदे वरवीं राष्ट्राक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. पाकिस्ताना कडेन खंयची उलोवणी फकत आतंकवादाचेर केंद्रीत आसतली आनी पाकिस्ताना कडेन जाल्ली खंयची वाटाघाटी पाकिस्तान व्याप्त काश्मीरा भोंवतणी केंद्रीत आसतली असो खर संदेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसाराक दिलो. काल सांजे भारत आनी पाकिस्तान हांच्या मदीं लश्करी कारवाय महासंचालक DGMO पावण्यार उलोवणी जाली. ऑपरेशन सिंदूरच्या यशा उपरांत भारतीय जनता पार्टी आयच्यान देशभरात 11 दिसांची तिरंगा यात्रा घडोवन हाडटली. जम्मू काश्मीर विभागांतल्या शिमेवयल्या जिल्ह्यांतल्यो सोडून हेर शाळा आनी महाविद्यालयां आयच्यान सुरू करपाचो निर्णय जम्मू काश्मीर सरकारान घेतला. भारतीय क्रिकेट नियंत्रण मंडळ BCCIन इंडियन प्रीमियर लीग IPL 17 मे सावन परत सुरू जातली अशें जाहीर केलां. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.